स्कुलाक हांवें बेस्ट प्रॅक्टीस म्हळ्यार रिक्रिएट आ बूक ही इम्प्लिमेंट केली. ती एक रीड अलाउड एक्टिविटी आशिल्ली. आमी सदांच स्कुलाक भुरग्यांक बूक वाचून दाखयतालीं, पूण भुरगीं तातूंत इंट्रस्ट घेनाशिल्लीं, स्वता बूक वाचपाक सोदनाशिल्लीं. म्हणून स्वताचो तांचो एक बूक रिक्रिएट करया अशी इनोवेटीव आयडिया म्हजे तकलेक आयली. मागीर हांवें प्रथमाचे आमच्या स्कुलाक खूब बूक आसात, तातूंतले ल्हान ल्हानशे बूक तांकां दिले. तांणी ते फर्स्ट ते बूक रीड केले आनी पेरंट्साक बी हांवें त्या इनोवेटीव आयडिया बद्दल सांगिल्लें. तांणी घरा वचून आपल्या बुकाक कितें साहित्य थिंग्स लागतात ते तांणी एकठांय केले आनी आपल्या पेरंट्सा बरोबर नाजाल्यार आपल्या फ्रेंडा बरोबर, भयणी बरोबर पिक्चर्स काडली. जो बूक तांकां दिला त्या बुकाची पिक्चर्स काडली आनी तांणी ती पिक्चर्स म्हाका धाडली. ताचे नंतर हांवें तांचो सेंटेन्सां तांचें नांव घालून तो बूक रिक्रिएट केलो आनी परत तांकां धाडलो. अशे तरेन तांणी बूक वाचपाक स्टार्ट केली की आपल्या स्वताचो बूक वाचपाक तांकां खूब उमेद येताली. तशेंच आपल्या फ्रेंडाचे बूक वाचपाक ती लागली. अशे तरेन एक भुरगो 20 बूक तांणी वाचले.